सर्वेस पोरा आमचा मोगळ रसणारा, काकुळदारा आमचा मोगळ पोसणारा, नीतीदारा आमचा वळमून सुखदारा, बलिदान मानून घे देण्या दाता, पुत्र तुझे ऐको कामी आयल्या, जिनिताचेर बांधू कामी जमल्या, प्रेरी जाऊं तुझे ताव शिक्षा गत मिली सा मगता तुझे भेसा, प्रेरी जाऊं तुझे ताव शिक्षा गत मिली सा मगता तुझे भेसा। मोगाचनो एक गडीभर आम्ही बसया, सांजूद ता देवाक समर्पण केल्या या पवित्र थळाक आयच्या दिसाच्या या नोवेनाक आराधनाक मिसच्या बलिदानाक हांगासर तुम्ही आयल्यात, तुमकां सर्वांक हांव मोगाचो मानाचो स्वागत म्हणटा। आयचे हे मिसचे बलिदान सांजूद ता देवा मारिपात लाभलेल्या सर बरेपणाक अर्घन जावन भेटयतात। पॅट्रिक लॅनी फर्नांडीस, पियुस नगर, एल्सन डिशल डिसिल्वा कुलशेखर, विनीश पिरेरा पेरमोदे, गॉडविन आर लोबो कुलशेखर, अनिता तावरो मुंबय, प्रीती अनिल पिरेरा सुरतगल, जॉन रेगो किरेम, शरण डिसोजा किन्निवळी, सेलिन डिसोजा सुरतगल, लुईस सरावो मुंबय, हिल्डा डिसोजा मुंबय, डेविस डिसोजा मुंबय, सिसिलिया डिसोजा वेलंगणीवाडो, जेझल पलोमा डिसोजा पवित कालजावाडो, अँटनी डिसोजा मुदरंगाडी, मोलिना फर्नांडीस आणि कुटाम कुवेत, आयवी लोबो दुबय, ग्रेटा डिसोजा कुळूर, सावियो रोड्रिगस कारवार, प्रत्येक ते सभासद मीस भेटयता, जॉयस आयवन रोड्रिगस दुबय, जेनेवी फर्नांडीस मिलाग्रेस, अनुष डिमेलो बोळकुंजे, देवदीन पी डिसो पी डी जोझेफाच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता, मेरी जोझेफ सुरतगल, देवदीन मेरी मोंतेरो आणि जोझेफ डिसोजा आत्म्या बसून मीस भेटयता, पिलोमिना डिसोजा सुरतगल, देवदीन लुझी सेरावोच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता, लुईस सेरावो मुंबय, देवदीन फ्रांसीस मिनेजाच्या आत्म्या बसत दव्या वर्षाच्या उगड्या सा मीस भेटयता, स्टेला मिनेजस पवित कालजा वाडो, या सर्व ते सवां खातीर या मिसच्या बलिदान वेळा मागतना जे कितें ते सवा मागणी घेवन आज ह्या पवित्र थळाक आमी आयला, आमची सर मागणी त्या सवाय सुमियाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करून विशेष करपा मजत आज आमी मागोवन घेवया। आज आमी प्रत्येक जावन पावर उळया, थंयसर आमची भावंडां वस्ती करना आसात रेवेच्या माफिया वरवीं, थंयसर रेवकान त्या लोकांचे जिवीत कश्टांचे जालें, वो कुद्रू द्वीप नासाच्या वाटे पावला, ते देखून कथोलीक सभेच्या मुखेलपणा काल ह्या हप्त्यांत शुक्रारा थंयसर प्रतिभाटान मंगळूरान आसा केला, ते देखून आज आमच्याय मागण्याचो सांगात तांकां दिव्या, आनी ह्या प्रतिभाटनक बो अपूर्बेन शांत समान जावच्या खातीर मागता आसतना ह्या लोकांक सुटका मेळच्या खातीर तांची जिवीत थंयसर शांत समाधानाचे जावच्या खातीर विशेष तरान ह्या मिसच्या बलिदाना वेळी आमी मागया। मोगाचनो आज हे मिसचे बलिदान भेटयतात, देवाचे उतर असो नियाळ दितात, आराधन सोलोन व्हरतात, मनादी बाप ऑलवीन दिकोन ना। आतां प्रस्तुत वाईट डाऊस मांगळूर हांगासर आत्मीक दिरोक्तर जावन पाद्र्याप सेवा दिता, सभार फिरगज आनी पाद्र्यापांनी सेवा दिल्या, प्रत्येक जावन मुडीप थंयसर पून तळारी सभार वर्सांची सेवा दिल्ली अनभोग पाद्र्यापाक आसा। मोगाचनो म्हजो विघार जावन ओमजोर फिरगजेन सात स वर्सांची सेवा दिवन यत्त वर्सा वाईट डाऊसाक आत्मीक दिरोक्तर जावन पाद्र्याप गेला। एक मोगाळ पाद्र्याप प्रत्येक जावन मालगड्या पाद्र्यापांचो मस्त हुस्को आसलो, मालगड्या पाद्र्यापांकी मस्त जतन कुमोक तो दिवन आसलो, आज तांचे लागीं आमी विचारलेल्या वेळार हांगासर येवन हे मिसाचे बलिदान भेटोवन आराधन चलोवन व्हरूं पाद्र्याप कुशेन ओपोवन आज आमचे सांगात आसा, आमचे खातीर ते मागतले, त्या देखून तुमकां बाप मानदेव बाप ऑलविंडी कोणा तांकां तुमच्या सुमेस्तच्या तर्फेन हांव मोगाचो मानाचो स्वागत म्हणटा। स्वागत पाद्र्यापानो सुमेस्त उबें रावया, मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमच्या सोवे आसू।
बाबा भयणीनो, सांजूत त्या देवाच्या या पवित्र थळार आमी आसा. देवान आमच्या जिवितांत केल्लें बरेपण नियाळून ताका अर्घां दिवंक आणि देवासो तो मोगाळ सांगात या पात्रोना मरिपात आमचेर आणि आमच्या कुटुंबाचेर मागच्याक. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत देवाची म्हळ्ळी एक अपुर्बायाची मांडावळ आसा. खेदळां ही मांडावळ हांव समजतां आणि म्हजें जिवीत त्या मांडावळीक सरी जावन हांव तें जियोंक फुडें सरतां. त्या वेळार कंडी जावन देवाची जायतीं बेसावां हांव अनुभव करतलो आनी म्हजी जिणी ती सार्थक जाल्ली ती दादोसकाय ती आमकां आसतली. देखून आयच्या दिसा ह्या नोवेनाच्या वेळार मागीर आमी आमच्या हरियकल्याच्या जिवितांत देवाची मांडावळ आमी अर्थ करून आमी त्या परीन जियोवच्याक आनी अशें आमच्या जिणयेंत देवान आमकां दिवची ती दादोसकाय आमी जोडच्या. पत्र्या पानेदोळ सांगलें पावरुळियाच्या लोकां पसत मागच्याक. कंडी जावन 20 वर्सां आदीं वो कुद्रू 80 एकरो आसलो आनी आज रेंव काडलेल्या वरवीं 40 एकरो जावंक पावला. 50 आनी 2 कुटुंबां थंयसर आसात आनी कुटुंबां तांचेच अस्तित्व घडोवचें ह्या स्थितीर आमी सगळी तांची भाव भयणी तांचे खातीर ह्या मिसा वेळा विशेश रितीन आमी मागया. तांची बोब आनी आमची बोब सरकाराक पावोंदी आनी कितें रेवेची माफिया चलोवन आसा निरंतर ती रावोंदी आनी ह्या मनशां ह्या लोकांच्या मुळाव्या गरजांक कितें गरज आसा ते तांकां फावो जावं दी मागया. अर एका वर्सा गिमान ताणें त्या न्हंयंत एक सांको बांदचो आसलो लागी 80,000 करसून आनी अशा कश्टांनी तांचे जिवीत ती बांदून आसात. देखून ह्या लोकां खातीर विशेश रितीन ह्या मिसा वेळार आमी मागया. नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवच्याक देवाचो आदार विसारया. आमच्या पातकांची दूख आमी धरया. सांगाता म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगेवो सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावू. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिसा काकूत प्रातुया. देवांच्या मोगाळ बापा धर्मदूत सांजूता देवा वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां फावो केलें. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक बाबार्थान मानून घेवन तुका वळखूंक पावो कर आनी अशें आख्या प्रितुमेचेर तुजी पवित्र सभा वाडत वसू. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सस्नाच्या सस्ना. मन्याच्या पुस्तकांतले वाचा. रायाचें काळीज सरेस्पराच्या हातान वळत्या उदका भशेन आसा. आपणा जायतीन तो तें व्हरता. करणाऱ्याच्या दिश्टेन सगळ्यो करण्यो सारक्यो पळोवन सरेस्पर काळजांची
परिक्षा करता. प्रमाणीक आणि नीती प्रमाणे असा ते करचे. सरस्पराक बलिदाना प्रास सड मानवता. गरवी दोळे हंकारी काळीज नष्टांचो दिवो पाताक शिवाय दुसरे कांयच न्हय. परिश्रमी मनशाचो येवजण्यो सुफळ जातात, पूण उतावळी मनीस दुबळीकायेन पडता. पुडकीर अजिबेन पुंजायलेली संपत्ती वाऱ्याची फूंक आणि मरणाचो पास. नसत्याचो आत्मो वायट आत्रेकता. ताच्या शेजाऱ्याक ताच्या दोळ्या मुखार दया मेळना. हंकाऱ्याक ख्यास्त लायिल्ली तेदना सादो मनीस चड बुदवंत जाता. बुदवंत मनशाक शिकोवन दिल्यार तो जनवायान वाडता. प्रामाणीक मनीस नसत्या मनशाच्या घराचेर दोळो दवरता. नसत्या मनशाक सकला घालून तो ताचो नाश करता. जो दुबळ्याच्या बोबेक कान दिता तो कुमकेक बोब मारतना ताकाय कोणूच कान दिवचो ना. देवाचे उतार हे देवाचे उपकार. तुझ्या उपदेशाचे वाटे म्हाका सोलोन वर सर्वेस्परा. तुझ्या उपदेशाचे वाटे म्हाका सोलोन वर सर्वेस्परा. कथा विंजिनिये सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र पाळता ती बागी. तुझे कायदे कसे पाळचे ते म्हाका शिक. आणि तुझी महात कार्या मनान धर हांव नियाळतलो. तुझे उपदेशाचे वाटे म्हाका सोलोन वर सर्वेस्परा. तुझी विधी नियमा म्हज्या दोळ्या मुखार दव. सताची वाट हांवें विसून काडल्या. तुजें धर्म पाळून म्हाका शिक. आनी सगळ्या काळजांत हांव तें पाळतलो. तुज्या उपदेशाचे वाटे म्हाका सोलोन वर सर्वेस्परा. तुज्या उपदेशाचे वाटे म्हाका सोलोन वर सर्वेस्परा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Devache butarai kun तें पाळता तीन सड सुबागी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमच्या सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्या दिसांनी जेजूची आवय आणि ताचे भाऊ जेजूक मेळूंक म्हूण आयली. पण लोकांच्या केटी नेमतीन तांकां ताचे सरशीन वचूंक जालें ना. देखून तुजी आवय आणि तुजे भाऊ भायर रावल्यांत तुका पळोवंक अपेक्षितात म्हणून कोणेकल्यान ताका सांगलें.
पण जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, जी कोण देवाचें उतर आयकून तें परी करतात तिंच म्हजी आवय आनी म्हजे बाबू. देवाचे उतर ये वाकणी तुका क्रिस्त, जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो. ह्या संवसारांत विविध रितीचे संबंद आसात. शिक्षक आनी विद्यार्थी मदें शिकपाचो संबंद, धनी आनी कामागारां मदें कामाचो संबंद, इश्टा इश्टां मदें इश्ट इश्टिनी मदें इश्टागतेचो संबंद, भाव भयणी मदें थंयसर रक्त संबंद, पती पत्नी मदें काजारी जिवीताचो संबंद, आवय बापय आनी भुरग्यां मदें रक्त संबंद, असले जायते संबंद आमी पळयतां. ह्या सर्व संबंदा पैकी भोव वर्तो आनी श्रेश्ठ संबंद जावन आसा कुटुंबा संबंद, आवय बापय आनी भुरग्यां मदें आसूं तो संबंद. चिंत्या एका कुटुंबांत तेगां भुरगीं आसात आनी थंयसर तांची आवय बापय आसा, अशें त्या कुटुंबांत पांच जाणां आसात आनी तांचे मदलो तो संबंद भावा भयणीनो तो वर्तो. कित्याक थंयसर आमी पळयता एकसो मन तांचें एकसो जीव तांचो. चिंत्या कोण एका भुरग्याक रँक मेळ्ळें सगळी संतोश पावतात. कित्याक तें आमचें आमच्या कुटुंबाचें. म्हाका असो रँक मेळ्ळ्या परी तें बघता, म्हज्या भयणीक रँक मेळ्ळां जावं पुरो, पूण म्हाकाच रँक मेळ्ळ्या परी. चिंत्या म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या एका बाबाक कॅन्सर आयलें. सगळीं आमी दुकांत आसता बेजारांत आसता, कित्याक सगळ्यांत एकच जीव, एकच रगत, एकच स्पिरीत आनी एकच काळीज. तेगून सर्व संबंदा पैकी वर्तो संबंद जावन आसा कुटुंबा संबंद, रक्ता संबंद. थोड्या दिसां आदीं आमी मंत्री सायबिणीची परब आचरण केली आनी ह्या परबे वेळार आशिर्वादीत केल्ली ती कणशी तें नवें आमी कुटुंबाच्या सांदे सांगाता जेवल्यां आनी त्या मरिपात आमच्या मदें आसचो तो एक कोट आमी पासारलो. म्हज्या कुटुंबाचो एक अनुभव सांगू हांव कशी व्हरतां. आमी 12 जाणां भुरगीं आनी हे पटी मंत्री फेस्ताक आमी सगळ्यांनी मन केल्लें आमी सांगाता मेळाचें. कित्याक 12 वर्सां जाल्लीं मंत्री फेस्त सांगाता मेळोन आमकां आचरण करूंक जावंक ना, देखून आमी सांगाता मेळ्ळ्या म्हणून. आनी अशें म्हज्या आमच्या मलगड्या घरांत म्हज्या निमाण्या बाबाच्या ताच्या घरांत आमी सांगाता मेळ्ळ्यां. कोची आसलो म्हजो भाव काल एका जेवणा खातीर आयलो. गोंयांत आसची म्हजी दोन दोगां भावांची कुटुंबांत एका जेवणा खातीर आयलीं. आमी सगळे आमी सांगाता बसल्यां. व्हडलीं तीन मेजां घाल्लीं आनी मेजाच्या शिरोती घाल्ल्यो. आमी 28 जाणां आसले. आमी आमच्या बाबांच्यो बायल्यो भयणींच्यो घोव तांची भुरगीं 28 जाण. थोडीं जाणां सुकलीं परगांवांत ऑस्ट्रेलियांत आसलीं, पूण सडावत कांय गांवांत येणें आसलीं. आमी सांगाता मेळ्ळ्यां आनी आमचो तो एक कोट आमचो तो संबंद तो कितें जावन आसा गे म्हणलें त्या जेवणा मरेपात आमी पासारलो. अरे एका भयणीन येता आसतना ताणें जावन एक डीश तयार केलें, अर्येकल्यांक तो वावर दिलो. अशें अर्येकल्यांचो थंयसर वावर थंयसर आसलो. पूण आयच्या दिसा जेजू ह्या संबंदातावन एक मेट आमकां वयर तो हाडटा. कुटुंबा संबंदाच्या की आनीक एक श्रेश्ठ संबंद आसा तो संबंद आमकां तो दाखयता. आतां आमी आयकल्ली ती सुवार्ता भाव भयणीनो सालुकाचो वांजेल 8 अध्याय 21 ओळ जेजू कितें म्हणटा. जी कोण देवाचें उतर आयकून ते परी करतात तिंच म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जेजू तसो वावर करनासलो आनी बऱ्या मनान ताका मेळचे खातीर ताची आवय आनी ताचे भाव थंयसर आयले. लोकांची खेट थंयसर आसली. जेजू आसल्या त्या जाग्याक तांकां बसूंक जालें ना. देखून कोण एकलो सांगता आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव आयल्यान तुका मेळोंक जाय गी. आनी जेजू कितें म्हणटा, जी कोण देवाचें उतर आयकून तें पाळटा तिंच म्हजी आवय म्हजो भाव.
आमकां बगूंक पुरो जेजून ताच्या आवयक डोंट केर केलें, खंडीत ना. ताच्या आवयक तो भोव लक्षिल्ल्यान वळखतलो. ताची आवय कोण आनी कसल्या शेगुणांनी ती बरोवली म्हणलें जेजून ताच्या 30 वर्सांच्या त्या जिवनांत ताणें अनुभव केल्लें आसा. ताच्या आवयन आपल्या पती कशें सांबाळलें, ताच्या आवयन आपणा कशें सांबाळलें हो अनुभव जेजू लागीं आसलो. आनी ह्या संबंधाच्या की सडीत वर्तो संबंध मरियेन बांदून हाडिल्लो तो जेजून पळयलो. तो जावन आसा देवा लागीं एक लक्षिल्लो संबंध, एक गुंडायेचो संबंध तिणें बांदून हाडिल्लो. आनी त्या संबंधांत थंयसर विधेयपण आसलें, थंयसर खलतेपण आसलें, त्या संबंधान थंयसर बावार्थ आसलो, त्या संबंधान थंयसर तियाग आनी सक्रिफीस आसलो, त्या संबंधान थंयसर सोसनिकाय आसली, त्या संबंधांत तिरासण आसली, त्या संबंधांत मागणें आसलें. ह्यो सगळी संगती जेजून पळयल्यो. देखून ह्या संगते मरी पात आपणाची आवय ती कितें जावन आसा गी म्हणलें जेजू समजल्लो. आनी बडव्या गाब्रियेलीन तिणें दिल्लें तें उतर, आबले सोम्याची चरणदासी तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें तें जावं. हें उतर सगळ्या तिच्या जिवितांत तिणें जियेली ती रीत जेजूच्या मनांत ती स्वस्थ आसली. देवाच्या उतराक सरी जावन, देवाच्या उतराक खाल जावन ती जियेली. देखून आमी पळयता देवाचें उतर संपूर्ण रितीन ती जियेली, देवाच्या उतराक ती खाल जाल्ली, देवाच्या उतराचेर भरवोसो दवरली. देखून असल्या आवयक तो एक आदर्श जावन दिता, देवाक ती विधेयी जाल्ली म्हणून. देखून जो कोण देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती जावन आसात म्हजी आवय आनी म्हजो भाव म्हणटा. केदळा भाव भयणीनो, आमी देवाचें उतर आयकत, देवाचें उतर पाती येता, त्या वेळार देवाच्या त्या लक्षिल्ल्या संबंधान आमी लागीं येता. आनी आमी देवाच्या त्या भोव अपुरगायाच्या घराण्याचें सांदे जावंक पावता. साम पाऊल म्हणटा तुमकां देवाच्या घराण्याचें सांदे जावन विसल्या. देखून केदळा देवाचें उतर आमी आयकून त्या उतराक सरी जाली जिणी आमी जियेता, तवळ देवाच्या घराण्याचें सांदे आमी जाता. मरियमायेचें जिवीत देवाचें उतर आयकोवचें तसलें आनी देवाच्या उतराक खालतीमान घालचें तसलें जावन आसलें. बाबनीनो पवित्र पुस्तकाक आमी वेता जाल्यार जो कोण देवाच्या उतराक विधेयी जातात तसल्या मनशान त्या जिवितांत जायतीं बेसावां जोडुल्लीं आसात. आनी जो कोण देवाच्या उतराक अविधेयी जाल्लीं आसात तसल्या त्या जिवितांत करगां, अनवरां, मालदिसांव आनी शिराप घेतलेलीं आसात. एक दोन दृश्टांत हांव काडटां. उतर प्रायर आसलेलो अब्राम, देव अब्रामाक कितें म्हणालो, तुज्या देशांतलो तुज्या दायजा गोत्रा मदलो आनी तुज्या पापायच्या घरांतलो बायसर आनी हांवें तुका दाखोवच्या त्या देशाक वस. उत्पत्ती ग्रंथ 12 अध्याय आनी 1 ओळ. देव म्हणटा अब्रामाक हांवें दाखोवच्या त्या गांवाक वस. आनी उतर प्रायर आसलेलो अब्राम जायत म्हणटा देवाच्या उतराक तो विधेयी जाता. आनी ह्या वेळार देव म्हणटा तुजी संत दर्याच्या वेळेर आसच्या त्या रेवे बरी, अंतरळे आसच्या त्या नेकेत्रा बरी हांव ती वाडयतलो. पूण त्या वेळा मसूर अब्रामाक एकच एक भुरग्याचें देणें नातुरलें, पूण अब्राम पाती येतात देवाच्या त्या उतराक. आमी पळयता देव अब्रामांत एक व्हड संतत उपजयता आनी ताका बावार्थ्याचो बापय करता. ज्यो पत्रियार्क भाव भयणीनो एक अपुरबायाचें जिवीत जियोन आसलो सगळें ताणें ओगडायलें. ताणें ओगडायलें ताचेंच कुटांब, ताणें ओगडायलें कसली संवसारी संपत्ती आसली ती ताणें ओगडायली, ताणें ओगडायली ताचीच भलायकी, ताची सगळी कूड एक रुवून जाल्ल्या वेळार कितें तो म्हणालो, देवान दिल्लें देवान वेलें अरसिल्लें जावं ताचें नांव. खंयच्या रितीनी तो देवाच्या त्या उतराक अविधे जालो ना वा देवाच्या कुशेक तो आड गेलो ना, बदला तो म्हणालो देवान दिल्लें देवान वेलें अरसिल्लें जावं ताचें नांव. आनी आमी पळयता असल्या ताच्या जिणयेक देव परतून ताका आशिर्वाद दिता, परतून ताका व्हडलें कुटांब दिता, बरी संपत्ती ताका दिता, ताच्या जिवनांत बरी भलायकी ताका दिता. सामतेवाच्या वांजेलांत 7 अध्यायांत 26 वळींत जेजू म्हणटा जो कोणी म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर कडपार बांदलेल्या एका बुद्वंत मनशा परी. पावस आयलो, आवर चडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कसलोन पडोंक ना. बाबीनो केदळा देवाच्या उतराक विधेयी जावन आमी चलता तवळ कसलीं अनवरां आमच्या जिवितांत येवन दीत, आमकां सकला पडोंक देव सोडचो ना. जाणवायाच्या पुस्तकांत 3 अध्यायांत
पांचव्या वळींत आमी बसतां. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. तुज्या बुद्वंतकायाचेर पातयेणी दवरी नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो. देखून देवाचे विश्वास आमी दवरूंक आसा आनी आमच्या वाटेंत देवाची ती मांडावळ कितें म्हणलें समजून आमी फुडें वचूंक आसा. जाकोब आपल्या पत्रांत पयल्या अध्यायांत 22व्या वळींत म्हणटा, देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरां प्रकार तुमी करीसे. देखून आजच्या दाळा देवाच्या उतरां प्रकार हांव जिये येता तसले म्हजी जिणेर येत म्हाका सांगतली कंडी जावन हांव देवाक विधेय जाता म्हणून. रोमांकरांक बरयल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 19व्या वळींत सांग पावल म्हणटा, जशें एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं सर मनीस पातकी जावंक पावले, तशें एका मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सर मनीस नितीवंत जावंक पावतले. आमी जाणां आदांच्या त्या अविधेयपणा मरिपात पाताक संवसारांत भितर सरलें जाल्यार जेजूच्या त्या विधेयपणा मरिपात आमकां सगळ्यांक जिवीत मेळ्ळें, तारण मेळ्ळें, आमकां सुटका मेळ्ळी, आमकां बाचावी लाभली हें तो विवरिता. सांजुवांच्या दुसऱ्या पत्रांत 1व्या अध्यायांत 6व्या वळींत सांजुवा म्हणटा, मोग करचो म्हळ्यार देवाचे उपादेश पाळचे. आज देवाचो मोग करता म्हूण कशें आमी सांगयत, न्ही केवल मागणें कर, मागणें म्हाका गरज, पण गरज हांवें देवाच्या उतरां प्रकार चलचें. कदा देवाच्या उतरां प्रकार हांव चलतां तवळ देवाचो मोग करता म्हळ्यार हांव सांगतलो. तर भाव भयणीनो, आमी सगळ्यांनी शांतीपणाच्या वाटेर समकोंक जाय. देवाचें उतर आमी आयकोवया, देवाचें उतर मरये भशेन आमी वाचया, देवाच्या उतराचो नियाळ आमी करया, देवाच्या उतराचो तो आठो आमच्या काळजान त्या दाळे तो आसूं दी. देवाचें उतर आमच्या जिणेंत घट्ट सांबाळ्या, कित्याक जायत्यो संगती आसात आमकां हालोवच्यो तसल्यो, आमची जिणी पिसांतर करचें तसल्यो, वातोडोपटी आमचे पांय कांपाशें करचें तसल्यो. केदाळे देवाचें उतर घट्ट हांव म्हज्या काळजान सांबाळटा, म्हाका सकला पडूंक तें देवाचें उतर सोडचें ना. आनी त्याच देवाच्या उतराक अर्येका दिसा जावं आमी विधेयी जाल्लीं भुरगीं. ही कृपा भगवंत अंकार मरी मरी मरपात आनी सा जोतात देवा मरिपात आमकां सगळ्यांक फावो जावं दी. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्प द्वेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण मागात. सर्वेस्परा भाग्यवंत धर्मदूता सांजुदान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सोडवण परगटोवंक संतोशान आपलो जीव करशिल्लो आनी रगत वारयलें. तीस सोडवण आमच्याय काळजा आमच्याय काळाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयतां. त्या आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमच्या सोवे आसू आमची काळजाऊ बारुया. आमीन. सर्वेस्परा दैवार्ता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश्यामी करूं पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी सस्नाच्या देवा
सर्व काळी आणि सर्वातई आम्ही तुका दिन वासूंक फावो वो काही दोनी तिसो आणि आमच्या फायदी असो तुझी पवित्र सभा पवित्रायची कुणा जावन या संसारां सदां उरच्याक आणि सर्गींची कोण सगळ्या मनशांक परगट करच्या तुवें ती धर्मदूतांच्या बुनयादीचेर तीर आनी गट बांदून दवरल्याय देखून आतां विश्वासान आनी वडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारां सांगाती संतोषान तुजी स्तुती आमी गायता दळबारांचो सर्वे स्तोत्र सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंसर्गी तुका जय उंसर्गी तुका जय उंसर्गी तुका जय सर्वेश्वराचे रवी येता ताका जय जय उंसर्गी तुका जय उंसर्गी तुका जय उंसर्गी तुका जय बापा करोस तुम पवित्र तुमसो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परेन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गोट परगटुया सोमी जेजू मेलो जेजू जीवन जालो जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणे उडास करतांव आनी वो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काळस तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव सर्वेस्परा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेसो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या या सखी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनः जिवनपणासो बरवो सदरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकूद कर तांकां आनी तुजे इश्टगती या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक
मई पासान तुझे परसळीत मुकामळ पळोवंक फावो खन आमा सुमेज तांची दया कर म्हण आम्ही मागता. आमकां मुरये देवाच्या माये सांगता बगियों झुजय तिसो पती बगियों दम दोता सांजू दुता देव आनी सर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुकानम गांवांत दी आनी तां सांगता तुजी मई मागोंक आमकां फावो कर जेजो क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं. त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोणा सर्पद्वे दार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन आमेन आमेन. आमच्या सुडवंदराची आजिन्या मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सांगता म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्काय आनी बरी भलायकी आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवश्यान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटांत सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमच्या सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिव्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकृत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकृत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सोबागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावोना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Oh,
प्रार्थुया। बोमगाळ बापा भग्यवंतु जूता देवाच्या जैते वंतु मरना पसत या नोव्हेनाच्या दिसा वो संस्कार आम्ही संभ्रमला तांतून घेतल्या तुझ्या पुताच्या महिमे वंतु कुडी रक्ता वरवी तुझ्या पवित्रत्म्यान आमकां बर आणि ताचे भशेन मरा पर्यंत तुझ्या मोगांत आणि सेवेंत आमकां तीर करून दवर या मी मागता हूं तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमीन। समीस्त मी बसया मोगाचनो मोगाचनो परत एकटी या पून तळाक तुमका सगळ्यांक हांव मोगासो मानसो स्वागत म्हणता। हरी एका मंगळार सकाळी पावणे 8 वरार तेर्स 8 वरार मीस नोवेन आणि सक्रमेंताचें आराधन आसा। उपरांत 10 वरां थावन कुमसारां 10:15 वरार तेर्स 10:30 वरार मीस नोवेन आनी सक्रमेंताचें आराधन। उपरांत आयिल्ल्या सर यात्रिकांक जेवण आसा। स्टॉलाक भेट दिवन आत्मीक आनी भक्तीक वस्तू घेवयेत। गरजेक भरचे बूक स्टॉलांत आसात। डिवायन मेडिसीन गांठी दुखी गॅस्ट्रीक भुरग्या पिडेक संबंदी वखदां ऑफिसान तुमकां मेळटात। ती घेवन तसो फायदो तुमी चोडयेन। मिसाची त्या सवान दिवंक आसा जाल्यार ऑफिसांत तुमी दिवची। काउंसलिंग तशेंच इतर समस्यांक मार्गदर्शन गरज आसा जाल्यार आपत्या मध्ये विशय जावन तशेंच आयच्या दिसाय थोडो वेळ मेळोवंक हांगासर अवकाश आसा। पूण शेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता ते तुमी ऑफिसांत दिवचे। मंगळाराच्या जेवणाक स्पॉन्सर वा प्रयोजक रावंक तुमकां आमी आपोवण दिता। सगळें स्पॉन्सर जायना तर तुमच्या कुशेचें दान आमी संतोशान स्विकार करता। तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपरांचें जेवण तयार करूंक आमकां साध्य जाता। तुमच्या घरांनी काजारां जल्मादीस जुबलेव कुमगार असलीं बरीं कार्यां आसतना ह्या पुंतळाचो उगडास करा। त्या लेखार जेवणाक आदार दिया। सर भक्तीक हांव तुमचे खातीर मागतली। आमी विशेष करून तुमचे खातीर मागतलें। हांव आज मिनी हॉलांत थंयसर केंब्राळ पंचायतांत आवन आरोग्य केंद्रांत आवन नर्सां आसात। रगत परिक्षा तशेंच बी पी शुगर परिक्षा करतात थंय वचून तुमी मेळयेत। तशेंच आश्रयाच्या इस्कॉलाच्या सालांत थंयसर मोडबेद्रे आळवासाची होमिओपॅथीक दोतोरां तांची सिबंदी थंयसर आसात। तुमकां कितेंय गरज आसा जाल्यार तांकां मेळोवन होमिओपॅथीक वखद घेवंक आयचे दिसा अवकाश आसा। आराधना वेळार तशेंच जेवण जाल्या उपरांत थंयसर ती आसात तुमी तांकां मेळयेत। आमच्या पुंतळाचें पत्र यात्रीक पत्र येदळत तयार जालां। तरी करून जे कोणे गेले त्या मंगळारा व्हरून जाल्यार नवी आज आयिल्ली आसा जाल्यार ऑफिसांत हांव यात्रेक पत्र ह्या पुंतळाचें तुमी व्हरचें आनी ह्या यात्रेक थळा विशांत ह्या पवित्र थळा विशांत जें कितें गरजेचो मयेत ह्या बुकार आमकां मेळटा तो आमी घेवचो जावन आसा मोगाचें न्हू। आज आमकां जेवणाक कुमो केल्लें जावन आसात। देवादीन गिल्बर्ट पिरेराच्या दुसऱ्या वर्साच्या उगडासाक दिवचें जावन आसा। नॅन्सी पिरेरा आनी भुरगीं पवित्र गालजावाडो आयचें सगळें नॉनवेज जेवण तशेंच आयच्या दिसाचें ऑर्न तांणी स्पॉन्सर केलां तांचो हांव उपकार वावरतां। देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच ताचें सांगता आयविटा फ्रांसीस कुटीनो सांजूद वाडो शरण डिसोजा किन्निवळी आनी सर्वांनी मुखार येवचें। आयसो मुखेल याजक या बलिदानाचो बाप ऑलवीन डिकोना तांचे धांवन मानाची वाद घेजी म्हूण तुमचे लागीं हांव उपकार मागतां। मुखार येवची मानाची वाद घेवची मनस्ती नॅन्सी पिरेरा तशेंच आयविटा फ्रांसीस कुटीनो शरण डिसोजा तांणी मुखार येवन मानाची वाद घेवची। दान दिल्ल्या तुमचो आमी उपकार बटयता। तुमकां देव बरें करूं म्हणटा। सांजू दुथा देव मारी पाद देवाची आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता। आज जेवण तयार केलां पवित्र काळजा वाड्या घरांनी मोगाचनो। आज हांगासर येवन मिसाचें बलिदान पेटयलां आमचे खातीर मागलां आनी फुडें आराधन सोलोवन व्हरतात। मानदे बाप ऑलवीन डिकोन ना भोव अपुर्बायचे याजक जायतो वावर आमच्या मंगळो दियेसीन केल्ले पवित्र थळार मोडीबो जायतो वावर दिल्ले पद्रपान बरें मन आमचें थंय दाखयलां। तरी करून तुमच्या समेस्तांच्या तातेन तांचो उपकार वावरता तांकां परत हांव देव बरें करूं म्हणटा। मोगाचनो ऑक्टोबर म्हयनो ह्या पुंतळाक एक विशेश म्हयनो जावन आसा।
सगळो महिनो हांगासर सभार कार्यक्रमां आसात, प्रत्येक जाण आत्मीक कार्यां, ह्या सकड कार्यांक आमी तुमकां मोगाचो मानसो स्वागत म्हणटा. ऑक्टोबराच्या 6 तारखेर रक्तदान भलायके तपासणी आनी केस दान शिबीर सकाळीं 9 ते 1 वरां पर्यंत असो फायदो जोडूंक हांव तुमकां भक्तीक आंगुलो दिता. फेस्ताक तयार जावन 1 दिसाचे रेतीर ऑक्टोबर 11 तारखेर सकाळीं 9 ते 5 वरां पर्यंत हांगासर आसा. सोलोन व्हरतात मानारी बाब ऑलविन डिसोज आनी पंगड चिकमंगळूर. जागरणाची रात ऑक्टोबर 12 तारखेर शनिवारा सांजेर 6 वरां ते 13 तारखेर आयतारा सकाळीं 6 वरां पर्यंत. सोलोन व्हरतात मानारी बाब पियुस डिसोजा शिवमोग्गा, बाब सिरील लोबो उडपी, बाब सुनील वेगस केरेकट्टे, बाब वॉल्टर मेंडोन्सा येसवेडी आनी बाब संतोष लोबो काटीबाळा, तशेंच ब्रदर मॅक्सिम मोरास आनी ब्रदर विलियम डिसोजानी पंगड. तरीकोनो ह्या राती हांगासर येवन सोमया सांगाता थोडो वेळ करसून दैवीक अनुभव बरेपण जोडूंक तुमकां उलो दिता. फेस्ताक तयार जावन 9 दिसांचे 9वेन ऑक्टोबराच्या 19 तारखेर शनिवारा तावन 27 तारखेर आयतारा पर्यंत सकाळीं 10:30 वरार मीस 9वेन आनी साक्रामेंताचें आराधन. ह्या वेळी पिडेस्तां खातीर आनी भक्तिकांच्या सर्व गरजां खातीर विशेश मागणी आसा. ऑक्टोबराच्या 20 तारखेर कुंभ्रीसो आयतार सांजेर 4:30 वरार हो जापूर शाम पक्षीकेरे पेंटे धांवन, सांजेर 5 वरार मीस 9वेन साक्रामेंताचें आराधन आनी साक्रामेंताचो पुरशाव. 22 तारखेर सामुहीक काजारां मीस सकाळीं 10 वरार. मिसा नंतर फिरगजीच्या जुबली हॉलांत कार्यक्रम आसा. ते देखून येदोळूत 3 जोडी ह्या सामुहीक काजारांत लग्न जावंक आयती आसात. ते देखून हो संभ्रम आसात, ह्या संभ्रमाक तुमी तुमकां आमी मोगाचो स्वागत म्हणटा. ऑक्टोबराच्या 27 तारखेर बेस्पासो संभ्रम सांजे 6 वरार मीस 9वेन साक्रामेंताच्या आरान आनी चेरेलासो पुरशाव आसा. ऑक्टोबराच्या 28 तारखेर फेस्ताचो संभ्रम सोमारा सकाळीं 8 वरार सादे मेस, 10 वरार फेस्ताचें संभ्रमीक मेस आमचे गोवळी बाप भेटयतले. 9:30 वरार गोवळी बापांक आमी हांगासर स्विकार करतले, हांव स्वागत करतले. हांव 29 तारखेर मंगळारा सदांच्या परी हांगासर 9वेन आसा. सांजेर 6 वरार ह्या फेस्ता संदर्भी बले चापरका पंगडांत हांव तेलिके दबळ्ळी देवदास कापिकाड निर्देशनाचो तुळू नाटका येरला गॅरंटी हात म्हणलो ह्या इगजीच्या उक्त्या मैदानार आम्ही केळयतले. हांव ह्या नाटकाकी तुमकां स्वागत म्हणटा. मोगोचनो ह्या फेस्ता संदर्भी तुमची तेसवां मिसा मुर्दोम आनी दान ऑफिसांत दिवंक हांव तुमकां उलो दिता. फेस्त पिर्त जयंत रावोंकी आनी त्या मरी पात ह्या फेस्ता कुमोक दिवंक तुमकां उलो दिता. सादी पिर्त जयंत 1000 रुपया, फेस्त पिर्त जयंत 5000 रुपया, प्रधान पिर्त जयंत 25000 रुपया, पोषक पिर्जेंत 50000 रुपया आनी सामुहीक काजाराचें एका जोड्याचें पोषकपण कोणेकी घेवंक मोन आसा जाल्यार 30000 आनी ताचे वयर. फेस्ता संदर्भी पिर्जेंत मुर्दो मिसां दान ऑफिसान घेतात, तुमी दिवचे मोगाचें. सर्व ह्या सर्व आत्मीक कार्यांक परत एकटी हांव तुमकां मोगाचो मानसो स्वागत म्हणटा. सर आमी दिमी घालया सांजूद था देवाक 9वेन आमी सलोन वन या 9वेनांत आमी वांटेली जाविया. पात्रोन सांजूता देवा आमचे पासत्वी नातिक, पात्रोन सांजूता देवा आमचे पासत्वी नातिक, पात्रोन सांजूता देवा आमचे पासोद्वी नातिक. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भाऊ बहिणीनो सर्गिंसो आमचो मोगाळ बाप आमचे मागणे ऐकता. बगियोचो जूद था देव सर्गराजान जेजूच्या जीवनपणाच्या महिमेंत आसून आमचे पासोद विनाती करता. सांजूद था देवानी हेर सांत भक्त प्रत्येक जावन मोरी आमचे सर्गींचे माय आमचे मजतीन जेजू आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारी पाद आतां आमी सांगता मागिया. सोमिया जेजो क्रिस्ता तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्याचो व्हड भाव, तुका आमी आमचे हे मागणें भेटयता. तुका आनी धर्मदत्त जूद था देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टा खातीर स्वामी उगडास करता. बगेवन था देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणें मेळयता. ये जेजू मनशाच्या कुटुंबांतय तुवें दाखोवच्या अपरमीत मोगा खातीर आमी तुका दिनवासता.
तुझ्या कुर्साच्या मोरणाक आमचे मागणे आम्ही लक्षिल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा बापाक निरंतरी होगळाप लाभता आनी सुमेस्त मनी देवाक मानवतात. जेजू आमच्या बवार्थ वजेची तूं आवता कोरोस आमचे मदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्रत्म्यावरी आमचे थंय देवासो आनी पेल्यासो खरो मोग वाडय. आतां आमी बगेवन तूं जूद साद देवाच्या विनवणेन तुजे मारी पादुबाच्यो गरजो आनी आत्रेक तुज्या दैवीक कुशे प्रमाणे तूं ज्यारी करतलय म्हूण आमी बरवसता. ये जुजच्या भोव पवित्र आनी उद्दार काळजा सर आमची पात्येनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी वगळाप सदां सर्वदा आमीन. सांजू दुता देवाक विशेष मागणे या संवसारी जेजूचो सोयरो आनी धर्मदो जावन आसलेल्या बगेवन जू दुता देवा ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवें मेळ. जेजू सोडवणदाराचो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय. ताच्या सोडवणेची सुवार्था तुवें पयस आसलेल्या लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशा कोळ्याच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षीच्या मोरणादारी सर्ग आपणायलोय. आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टगतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय. बारीक कश्टा अडचणींनी सांपोवन निराशेच्या परिस्थितीन आसलेल्यांचो तूं केरीती शारोती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरो वसोन ही म्हजी गरज आनी हांव तुज्या पूर्ण शेता पातेनीन आयलां. सर आमी बसया मोगाचे न्हू. आयच्या दिसांक आसत सभा जणांनी तांची मागणी त्या सवान दान दिल्यान हांव वाचून सांगतना जर तर तुमची मागणी त्या सवा आसा जाल्यार तुमी मागा. नाजाल्यार हांगासर येतना आज तुमच्या काळजा मनांत कितें मागणी त्या सवांक घेवन ह्या पवित्र थळाक आयल्यात ही सर्व ह्या घडये आमचो पात्रोण सांत सांजू तुथात देवा मारिपा तुमी उबान दिया मोगाचें न्हू. ह्या पवित्र थळार जायती आजापां अद्भुतां सांजू तुथात देवाच्या मजतीन घडतात मोगाचें न्हू. हर एक दीस म्हणल्यार बरें घडोवन आसात. त्या लागून आमी पातये बी वडा पातयेनी आमची सर मागणी त्या सवां आमच्या पात्रोण सांताच्या मजतीन सोमियाच्या पांयान तळ आमी समर्पण करून ह्या घडी आमी मागया मोगाचें न्हू. 8 जणांक बी पी शुगर कॉलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावचे खातीर 8 जणांक कुटुंबांत शांती समाधान रास करचे खातीर तेगांक आमाल पिवन येतान सुटका मेळच्या खातीर सोगांक डिप्रेशन आनी भें पयस जावचे खातीर 8 जणांचो जागो बऱ्या अमलाक विकोवन वेचे खातीर 12 जणांक बऱ्या सांबाळ्याचें काम पावो जावचे खातीर एकल्याक काजाराचें कार्यें कसलीच अडकळ नासतना बऱ्यान जावचे खातीर 7 जणांक भुरग्याचें देणें फावो जावचे खातीर 8 जणांक परगांवाची विसा पावो जावचे खातीर एकल्याक शॉपाक बरी भाड्याची मेळचे खातीर 12 जणांक बरी भलायकी फावो जावचे खातीर एकल्याक कोर्ट केस वेगीनस इत्यार्थ जावचे खातीर दोगांचो बावळो दूख गुण जावचे खातीर 7 जणांक बऱ्या कुटुंबाची सैरीक भावो जावचे खातीर एकल्याची आलसाई पयस जावचे खातीर एकल्याक वडिलां कडेन गौरवान आनी मोगान रावंक कुरपा मेळचे खातीर एकल्याक कॅनडाचे PR वेगीनस मेळचे खातीर गरजेक दिल्ले एकल्यान पयशे भांगर आनी घराचे पेपर बऱ्यान हाताक मेळचे खातीर एकल्याक UKची स्पॉन्सरशीप लॅटर आनी विजा मेळचे खातीर सोगा जाणांक कॅन्सर पिडा गुण जावचे खातीर तेगांक स्ट्रोक जावन अस्वस्थ आसल्यांक गुण जावचे खातीर एकल्याची गॅस्ट्रीक आनी एसिडिटी पिडा गुण जावचे खातीर दोगांक दुश्टकायेचे समस्ये पर्याय जावचे खातीर 7 जणांक हातापांयची गांठी दूख गुण जावचे खातीर एकल्याक रीण पारी करूंक कुरपा मेळच्या खातीर 20 आनी 4 जणांक प्रत्येक तांच्या त्या सवां खातीर मागोवंक सांगला मोगाचें न्हू. तशेंच बेंगळुरांत एकल्याक बऱ्या कंपनींत काम मेळचे खातीर आज विशेष तरान मागोवंक सांगला. एकल्याचें एंगेजमेंट फॉर्म भरचें कार्य बऱ्यान जावचे खातीर मागोवंक तशेंच जाल्ल्या खातीर अर्गान तो दिता. आनी एकल्याचें बँक अकावंट सीज जाल्लें वेगीनस रिलीज जावचे खातीर मागोवंक सांगलां. तशेंच एका तरणाट्या खातीर आज आमी विशेश तरान मागया. ताका सुमियान ताचे वांटो उक्ते करच्याक मुखलो फुडार तसो नंदन जावच्या खातीर सुमियान विशेश तरान पत्रून संता मारिपा ताका आपोवच्या खातीर आज आमी ह्या पवित्र थळार आमी मागया मोगाचें न्हू. तशेंच एका कुटुंबान तांचो गर जाग्याचे आसले समस्ये पर्याय जावन तो जागो वेगीनस मोलादी बऱ्या मोलाक विकून वेच्या खातीर मागोवंक सांगलां. त्या कुटुंबा खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू. तशेंच एक स्त्री कालच्या दिसांगासर आयली तिच्या हाताक एक ट्युमरा भशेन आसा. बायोप्सीक धाडला तो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्याक
आणि या स्त्रियेक बरी भलायकी मेळच्या खातीर विशेष तरान तिने मागोंक विसरला. तिच्या खातीर आम्ही मागी आया सर ते सवां सांगता. आमची स ते सवां सुमियाच्या पायांतळ आम्ही समर्पण करून मागया. अरदान तुका सुमिया जेज, अरदान तुका सुमिया जेज, भोगलाप तुका सुमिया जेज, नमान तुका सुमिया जेज, महिमा तुका सुमिया जेज, स्तुती तुका सुमिया जेज, वंदन तुका सुमिया जेज, महिमा तुका सुमिया जेज. हालेलुया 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 मोगळा सुमिया जेज. आज ही भक्ती गा भावा बहिणी वडा पातीने तुझ्या पायांतळा सांजूद देवाक समर्पण केले. या पवित्र थळा गायल्यान आज वडा पातीने भक्तीपणान तुझे कडे मागता असताना तुझ्या काल मनाचे अत्रेक तू मानून घे. या भक्तीच्या जीवितान किती गज जातो नकला पै त्या मारी पा तुझी पदवी महिमा आमच्या पात्रून सदा मारी पा त्यांच्या जीवितान भर घर जाऊन नका बरेपण लाभवून दी आणि आशिर्लो संतोष समाधान भलायकी बरेपण नका दी आणि त्यांच्या जीवितान अद्भुत आश्चर्या तू आज या पवित्र थळार हंगासर आयल्या मारी पा त्यांच्या जीवितान अनुभव करून दे. ताका हरी एकले की आपोर समिया आपोर समिया गुण कर समिया बरी भलायकी बरेपण दी समिया तुझा स्पर्श दे तुझी पदवी महिमा आज या पवित्र थळार वाळय समिया ताका आशेले बरेपण दी सोमिया. टच देम लॉर्ड जीसस, ब्लेस देम लॉर्ड जीसस, एनॉइंट देम लॉर्ड जीसस, मे योर माइटी पावर फ्लो इनटू देयर लाइफ लॉर्ड जीसस. टच देम लॉर्ड जीसस, ब्लेस देम लॉर्ड जीसस, एनॉइंट देम लॉर्ड. आपो सोमिया आपो सोमिया आपो सोमिया गुण कर सोमिया तुझे दैविक सकत वाळी सोमिया बरेपण नका दी सोमिया. आपो सोमिया आपो सोमिया तुझा स्पर्श दी सोमिया. थँक यू लॉर्ड जीसस, प्रेज यू लॉर्ड जीसस, वी अडोर यू लॉर्ड जीसस, वी ग्लोरीफाई योर नेम लॉर्ड जीसस. थँक यू लॉर्ड जीसस, थँक यू लॉर्ड जीसस, प्रेज यू लॉर्ड जीसस. मुझ्या मतीर काळो कारण मुझो भावार्थ दंडळो पेसारच्या म्हज्या आत्म्याच्या वयरी तूं तुज्या आपोस्तले पदवीन पयस धांवडे. ये वर्त्या सांत हांव म्हज्या काळजाचे गुंडायतां. हांव तुका उलो मारतां. आशा सांडल्या बरोसो दिवन जे केरे देणे तुका देवान दिला. म्हजे जिनयेचे कांटे गुंटे म्हज्या काळजाची गोरसान हांव तुका भेटयतां. तुज्या मोवाळ मई पसी नांवां तेगी तूं म्हाका मोगान आदरसून सुदारसून व्हर. हांवें वडा पातयेनी तुजे कडेन मागिल्लो उपकार म्हाका आजोवन दी अशें आमच्या सुमिया जेजूचे महिमे वन्ना तुज्या मजतीन अदीक आनी अदीक परगटलेले जावं आमीन. एक घडी भर आमचे दोळे दांबिया. ह्या पवित्र थळाक आयलेल्या मारिपात आमकां मेळिल्ल्या सर बरेपणा खातीर एक घडी बरो दनिया देवाक आमी अर्घां दिव्या. आमच्या पात्रोन संतच्या मजतीन जैती अजपां बरेपणांक सर करतात. ह्या सर बरेपणा खातीर देवाक आमी अर्घां दिव्या. उपकार आमी आटोव्या ताका आमी अर्घां दिव्या. सो जणांक बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर अर्घां दितात. एकल्याची हात दूख आसलो गूण जाल्ल्या खातीर अर्घां दिता. एकल्याचे शॉपाचें काम बऱ्यान जाल्ल्या पासत अर्घां दिता. एकल्याक पर्मनंट काम जाल्ल्या खातीर अर्घां दिता. तेगांक वायट विघ्नांतलें देवान राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्घां दितात. 8 जणांक बरें काम फावो केल्ल्या खातीर अर्घां दितात. एकल्याचो बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्या खातीर अर्घां दितात. तशेंच एकल्याचें एंगेजमेंट फॉर्म बरचें कार्य बऱ्यान जाल्ल्या पासत अर्घां दितात. तशेंच मोगाच्यान एक स्त्री हांगासर आयिल्ली. ह्या हप्त्यांत ती एका तिच्या दुवे खातीर विशेश तरान मागोन आसरले. हें दू काजां जावंक आयकनातिल्लें हटान आसरलें आनी कितेंय खंयच्याय की ताज्या जिवितान जायतें वायट संगती आसल्यो हें सगळें सोन्न हें दू काजां जावंक वपलां. बरी सैरीक ताका मेळ्ळ्या. देवान ताचें जिवीत आपोडलां. जायतें बरेपण ताका केलां. ह्या सर बरेपणा खातीर ही आवय प्रतीक जावन अर्घां दिता मोगाच्यान. तशेंच एक आ क्रिस्तांव भाऊ हे कुटाम तांच्या ल्हान भुरग्याक आस्पत्रेंत आसरलें कोमार आसरलें बरें जाल्यार ह्या पवित्र थळाक हांगासर आलतरी समर्पण करता म्हणलें. ह्या भुरग्याक थंय मस्त बरेपण आसा आनी त्यांनी भुरग्याक हांगासरान देवाक अर्घां दितात. अर्घां दिल्लीं आज परत अर्घां दिवंक सांगल्यान आनी ह्या भुरग्याच्या भलायके खातीर तांणी विशेश तरान मागोवंक सांगलां. संपूर्ण भलायकी ह्या भुरग्याक मेळच्या खातीर ह्या सर बरेपणा खातीर ही मात न्हय आमच्या हर एकल्याच्या जिवितान पात्रोन संदाय मारिपात जायतें बरेपण घडता मोगाचें. ह्या सर बरेपणा खातीर अर्घां दिवया उपकार आटोव्या. हांव होगळाप दितां जेसू, हांव होगळाप दितां जेसू, हांव होगळाप दितां जेसू म्हज्या काळजा. हांव होगळाप दितां जेसू, हांव होगळाप दितां जेसू, हांव होगळाप दितां जेसू काळजा.
मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भावना बसो देवा लागी आता आम्ही विश्वासान मागया सर्वेश्वर आमकां वायटांतले आनी अनवारांतले निवार आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्वेश्वर पिडेस्त जाल्यार आमच्या भाव भयणीचे कश्ट हाळू कर आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्वेश्वर पिडेस्तांची सेवकाच्या समर्पित जाल्या दाखतरांक नर्सांक आनी सेवकांक तूं पाव आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्वेश्वर सकड पिडेस्तांक ताळणे आनी वायटांतले पातकांतले निवार आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्वेश्वर तुज्या मुनियरेनी हात दवरच्या पिडेस्तांक जिविताची भरती भलायकी आनी कुडयात आत्म्याची गटाई दी म्हणून मागता आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्गींच्या बापा आईच्या दिसा आम्ही ऐकले आमच्या भाव भयणीचे सर ते सवां जारी कर सांजूदाच्या भक्तिकाच्या जिनेत आणि आशिल्लो संतोष आणि समाधान तांकां फावो कर आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्गींच्या बापा आमच्या लागी प्रत्येक मागणी विसरलेली जे त्या सवां आम्ही तुका समर्पण दिता तुझी खुशी वय तर ती सर त्या सवां तू जारी कर म्हणून आम्ही मागता आयक आमचे प्रार्थन येसू मोगळा बापा गांवांत तशें बर गांवांत पाव ते काम नासतना कोस्टोंच्या स तुज्या भुरग्यांचे काकूल कर तांकां बरें काम पावो कर तांचे जिवीत नंदन कर म्हणून आम्ही मागता आयक आमचे प्रार्थन येसू दयाळा बापा फाव ते जिनी सांगातीन सांगाती मेळनासतना कोस्टोंच्या सर आमच्या युवक युवतींचे तुझी दया दाखय तांकां बरे जिनी सांगाती सांगातीन मेळोन बरें कुटुंबांत जिवीत जियोवचे देणे फावो कर म्हणून आम्ही मागता आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्वेश्वरा भुरग्याचे देणे आशयतल्या सर काजारी जोड्यांचे भिरमोत पाव तांच्या काजारी जिविताचे मोगाचे पळ भुरग्याचे देणे तांकां फावो कर तांचो संतोष सडय आनी वाडय म्हणून आम्ही मागता आयक आमचे प्रार्थन येसू सर्वेश्वरा पावूर ओळिया त्या कुद्राचेर कश्टांनी असल्या त्या कुटुंबांक तुज्या पांयान तळ समर्पण करता सर वायटांतले बद वायट संगतींतले तांकां सुडका दी तांकां बरेपण दी तांचे जिवीत शांत समाधानाचे घर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थन सर्वेश्वरा ह्या पावर उळया त्या लोकांच्या बरेपणा खातीर आस्था केली ती रॅली आणि तशेंच प्रतिबरण सगळें शांत समाधानीन जावं दी यशस्वी जावं दी असो परिणाम जावन त्या लोकांक बरेपण लाभोवन दी म्हणून आमी मागता आयक आमचे प्रार्थन सर्वेश्वरा प्रत्येक जावन मिडल इस्टांत इज्रायल लेबनान पॅलेस्टीन थंयसर झुजाचें वातावरण आसा सगळीं झुजाची मोडां थांबयी गुण कर थंयसर शांत समाधान राज जावं दी आनी त्या मरी पात लोकांचो जीव उरोवं दी लोकांक बरेपण लाभोवं दी म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थन येसू मुरये पिडेस्तांचे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी आय नमारणी काकुदीचे माये नमनमच्या जिवा आम्रधनी बरोश्या तुका आमी लो मारता आमी पदे सेवेची बाळखा या तुकाच्या कोणांत आसता आस्कार उस्कावसून आमी तुका आरुदान करता तूं तो आमचे शिकाये ते तुजे काकूचे दोळे आमचेर भरती आनी ह्या उपदेशा उपरांत तुजे तुजे सदीम पोल जिजू आमकां दाखय ये दाळे मगळे दुलबी हांव कारे मुरये पिडेस्तां बसोत विशेष मागणे पिडेस्तांक त्रियेक देवाच्या मजतीक समर्पण करया आनी त्रियेक देवाक आमी अर्गा अर्दान स्तुती कर आमी म्हणया महिमा तुका सर पदवेदारा देवा बापा कित्याक तुवें तुज्या एकल्या अस्पताक जेजू क्रिस्ता आमकां सुडका सुडवन देवच्या आदडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या अस्पताक कित्याक तूं आमच्या अस्कत मनशा जाय घेवचे तितलो लान्वीक जालोय आनी सर आमची पिडा शिडा गुण करून तुवें खुशी वेली महिमा तुका देव पवित्रत्मी आमच्या बुजोवन धरा कित्याक तूं आमच्यो सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गुण करताय प्रातुया दयाळ बापा आत्म्याच्या संकश्टांनी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कोश्टांच्या तुज्या साकरांनी साखरणीचे दाळ दीस घाल तुवें रसल्या नंगा नवो जीव देऊन जिवा बरीत कर अशें पातकांतली नितळ जावन पिडे शिरिनली गुण जावन बेगीन सतानी भलायकी जोच्या क्रिस्त आमच्या सुमया वर वे सोम्याचे नावे आमचो आदार ताणे रचला सर्गानी संसार सर्वेस्पर तुमच्या सोवे आसू तुमचे सोवे आसू प्रातुया दयाळ सोम्या बाबार्थांच्या बुजवण दारा तुझी मीत मेर नातलेली दयाळाय आमी मागतांव पिडे शिडेन कश्टोंच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बुडवे सदांच शांत समाधानान सांबाळून दित एकामेकांक सुख समजोणी आनी माना भेद पयस करून एकामेकांक काळजांतावन भोगसून जियोंक तांकां तूं आदार दी आपल्या कश्टां वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरीं जाल्या म्हूण भोगोवन दी तूं दयाळ सोमी सदांच तांचे संगता राव तांची आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवी सभेन सदांच तुका अर्गां दिवन दीत
जो जियेताय आणि रास करताय ससनाच्या ससना। सर्वेश्वर देव बाप तुमकां आशीर्वाद दिवन आपल्या मुखा मळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मैपासान आनी काकुळतीन वागूं दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर गलो आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं। आमीन। देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला आनी आपल्या बासवणे प्रमाणे संवसार सरा पर्यंत आमचे संगता आसा। तो तुमचे सोवें रावून तुमचें संरक्षण करूं तुमच्या मुखल्यान तो रावून तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमची राखण करूं। आमीन। देवा पवित्रत्म्यान जेजूच्या आशिसांक उजवाडान भरलें तो तुमचे थंय आसचें सर्व वायट बसपून उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं। आमीन। आनी सर पदवेदार देवा बापासो आनी पुताचो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोवें सदा आसो। दिमेर समिराव या मोगाचे नांव मुकलो वेळ आराधनांत आमी करसूंचो सक्रामेंतांतल्या जेजूक आमच्या मदीं आमी स्विकार करया स्वागत करया आनी गव्या गीत गव्या कन्नडा गीत आराधने तंदये आराधने येसुवे आराधने तंदये आराधने येसुवे आराधने आत्मने त्रिएक देवने आराधने तंदये तुपारिया आणि या सताड्याचे गाव्या आलेलुया आलेलु आलेलुया आले
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 तसेच आमच्या काळजान तू आसाय, जिवीत असो उंडो जावन जेजू तूं हांगासर आसाय. आमकां सगळ्यांक जिवीत दिवचे खातीर बोवडा मोगान तूं सोमिया हांगासर रावलाय. तूं म्हणटाय सांजू आमच्या वांजेलांत जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो सस्नाक जियेता. आमी सस्नाक जियेवंक जाय म्हूण सोमिया तूं आशेताय. आनी ह्या खातीर भोव व्हडा मोगान तुजेंच मांस तुजेंच रगत तुवें आमकां दिलाय. तूं म्हणटाय म्हजें राम म्हजें मांस खरें खाण म्हजें रगत खरें पिवन. वय सोमिया आज आमचे हरी एकल्याची भलायकी बरी आसच्याक, आमचे हरी एकल्याचें जिवीत बरें आसच्याक, सरगराजा कशीन आमी निरंतरी मेटान काडच्याक. तुजें मांस जावन आसा तें खरें खाण आनी तुजें रगत जावन आसा खरें पिवन. भोव पवित्र युक्रिस्तांत आजाराच्या जेजू आमच्या सोमिया ह्या रितीन तुवें आमचो हरी एकल्याचो मोग केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. पवित्र युक्रिस्तांत तुजें आजारपण सोमिया तुज्या निरंतर मोगाची एक स्पश्ट रुजवा जावन आसा. आमचो हरी एकल्याचो तूं कितलो मोग करताय गे म्हळ्ळें सोमिया ह्या मरिपा तूं दाखोवन दिताय. ह्या तुज्या मोगा खातीर जेजू तुका अर्गां दिता आसतना आयच्या दिसा तुजें सांगाता आमी करसून सवो थोडो वेळ सोमिया आमकां तुज्या असल्या लक्षिल्ल्या संबंदांत आनीकय लागीं येवंक आमकां आदार दिवं दी. येव करिस्तांतल्या जेजू तशेंच आमच्या काळजांत जियेवच्या जेजू तुका नमस्कार, तुका आराधन, तुका मान, तुका स्तुती अर्गां होगळाप. आमेन. आमी सकाळी बसया. तुमची जाप आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू म्हणया. जेजू आमच्या सोमिया आनी देवा आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू आमच्या सोडवंदरा आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू आमच्या मिस्त्री आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू आमच्या जीवा आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू आमच्या सुखा आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू आमच्या मेसिया आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू आमच्या इष्टा आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू आमच्या बरवशा आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू आमच्या दैरा आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू आमच्या सर्वा आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू मनशा पुता आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू मवोनताच्या पुता आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू दाविदाच्या पुता आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू वाट सत आनी जिवीता आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू सर्गा संसाराच्या राया आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू बोर्या गोवळ्या आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू दुलोप सैर्या आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू कत्नातल्या शेळये आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू आमच्या राया आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू आल्फा आनी ओमेगा आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू सर्गींच्या बुंडिया आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू जिविताच्या बुंडिया आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू संसाराच्या उजवाडा आमी तुका वंदिता सोमिया जेजू. जेजू सर्गींच्या दारा आमी तुका वंदिता सोमिया. जेजू सर्गा
जिविताचे सावये आम्ही तुका वंदिता सुमियां दिसू जेजू जिविताचे जरी आम्ही तुका वंदिता सुमियां दिसू जेजू दैविक वैसा आम्ही तुका वंदिता सुमियां दिसू जेजू अमर जिविता आम्ही तुका वंदिता सुमियां दिसू जेजू देवकुवरा आम्ही तुका वंदिता सुमियां दिसू जेजू शांती सागोरा आम्ही तुका वंदिता सुमियां दिसू जेजू मनशा कुळाचा तारोका आम्ही तुका वंदिता सुमियां दिसू जेजू मुझ्या सोडवंदरा आम्ही तुका वंदिता सुमियां दिसू येगडीबोर आमच्या काळजातून जेजूक आम्ही अर्घां दिव्या ताका वंदिया आमकां आनी ताका असो संबंद तो नियाळ्या आनी असल्या लक्षिल्ल्या संबंदा खातीर तसो उपकार पावडया गव्या आमी गीत चिंतूंक ना देखूंक ना येतोळ आमी बघूंक ना असोलो अपरिमीत मोग उबी रव्या चिंतूंक ना देखूंक ना येतोळ आमी बघूंक ना असोलो अपरिमीत मोग चिंतूंक ना देखूंक ना येतोळ आमी बघूंक ना असोलो अपरिमीत मोग जेजूसो अपरिमीत मोग जेजूसो अपरिमीत मोग तरणातलो गडणातलो मुसा एक सो अपरमित मोग चिंतूंक ना देखूंक ना येतोळ आमी बघूंक ना असली दया माया चिंतूंक ना देखूंक ना येतोळ आमी बघूंक ना असली दया माया चिंतूंक ना देखूंक ना येतोळ आमी बघूंक ना असली दया माया जेजूची दया माया जेजूची दया माया तरणातली घरणातली उंसा एक आमच्या दोनी हात सोम्या ते आम्ही वैरू पारिया सोम्या कोडवेळ निरंतर अर्घां दिव्या येसुवे स्तोत्रा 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 येसुवे आराधने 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 येसुवे महिमे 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 येसुवे वंदने येसुवे वंदने येसुवे वंदने येसुवे वंदने येसुवे वंदने येसुवे वंदने येसु देवरे येसु देवरे ನಮ್ಮ ದೇವರೆ ನಮ್ಮ ದೇವರೆ ಯೇಸು ದೇವರೆ ಯೇಸು ದೇವರೆ ನಮ್ಮ ದೇವರೆ ನಮ್ಮ ದೇವರೆ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ದಯೆ ತೋರಿರಿ ದಯೆ ತೋರಿರಿ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ದಯೆ ತೋರಿರಿ ದಯೆ ತೋರಿರಿ ನಮ್ಮ ಪಾಪಗಳನ್ನು ನಮ್ಮ ಪಾಪಗಳನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಿರಿ ಕ್ಷಮಿಸಿರಿ ನಮ್ಮ ಪಾಪಗಳನ್ನು ನಮ್ಮ ಪಾಪಗಳನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಿರಿ ಕ್ಷಮಿಸಿರಿ ಯೇಸು ದೇವರೆ ಯೇಸು ದೇವರೆ ಯೇಸು ದೇವರೆ ಯೇಸು ದೇವರೆ ಯೇಸು ದೇವರೆ ಯೇಸು ದೇವರೆ ನಮ್ಮ ದೇವರೆ ನಮ್ಮ ದೇವರೆ ನಮ್ಮ ದೇವರೆ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ದಯೆ ತೋರಿರಿ ದಯೆ ತೋರಿರಿ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ದಯೆ ತೋರಿರಿ ದಯೆ ತೋರಿರಿ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ
हालेलुया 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 जेजोक अर गांधीओन एक गीत आम्ही गाऊचे ताच्या नावाची स्तुती करिया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही सरपोडया अर्गा दिव्या आम्ही अर्गा दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करिया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही सरपोडया सोम्यान केल्यात किती विचित्रा देखा तुम्ही त्याची विस्मिता महिमा गाजता त्याची कृत्या मानताच्या आम्ही गाव्या अर्गा दिव्या आम्ही अर्गा दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाड महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही सरपोडया स्वर्ग संसार तने रसला काना जीवनान आमका पसला वाईटा विघ्नाची दूर राखला तिरे शिळे ताले सांभाळला अर्गा दिव्या आम्ही अर्गा दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही सरपोडया अर्गा दिव्या आम्ही अर्गा दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही सरपोडूया आलेलुया आले आलेलुया आलेलुया आले आलेलुया आलेलुया आले आलेलुया आलेलुया आले आलेलुया Hallelujah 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 देखून जेजून तांकां सांगलें सतस हांव तुमकां सांगतां तुमी मनशा पोताचें मांस केल्ल्या करीत आनी ताचें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचें तें जिवासो ना जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें तें सस्नासो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो कित्याक म्हजें मांस खरें काण आनी म्हजें रगत खरें पिवन जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता देवाचें उतर तुका क्रिस्ता दायकन बसात
मोटवो नियाळ दिवंक भावा भयणीनो हांव खुशी व्हरतां. ह्या नियाळाच्या सुरवेर एक सवाल तुमकां विचारूंक हांव अपेक्षितां. हांगासर पवित्र युकरिस्त आसा आनी थंयसर क्रुसिफिक्सी माज आसा. ह्या युकरिस्ता मदें आनी क्रुसिफिक्सी माजे मदें कांय व्यत्यास आसा गी? वा एकच? हो युकरिस्त आनी ती क्रुसिफिक्सी माज एकच गी या कांय व्यत्यास आसा? काल म्हणतात हां व्यत्यास आसा. कसलो व्यत्यास? थंय केवल त्या कुर्साचेर जेजूचें प्रतिरूप आसा. कुर्सा आयल्या जेजूचें हांगासर प्रतिरूप न्ही. हांगासर जेजू नीज आनी खरोस आजार आसा संपूर्ण तरान. थंयसर जेजू आजार ना. वैगे बेंजार केला तो कुरीस. जेजूचें एक प्रतिरूप कुर्सा आयल्या जेजूचें. कॅरेजमॅटीक शेतांत नवाडदीक जाल्लो याजक मराधी बाब जेम्स एक पटी बेंगळुरू ताच्या घरांत आसल्या वेळार एक हिंदू जोडें थंयसर येता. तांचे कश्ट हाडून पाद्र्या पालागी मागोंक आनी तांकां तो पार्लरांत बसयता. पार्लर समजा तुमकां थंयसर मेळचो जागो. आनी शिता चाप लाक वेता आनी थंय तो सिबोरियम तो हाडटा आनी पार्लरांत थंयसर अशा त्या टिपायचेर दवरता आनी मागणें सुरू करता मानादी बाब जेम्स. आनी पाद्र्याप मागणें करता एकच पडी तो हिंदू दादलो उठलो आनी तें सिबोरियम मातशें दवरूंक लागलो. पात्रा भियेलो कालें करता गे म्हणून. सोड म्हणालो ताका, सोड म्हणालो. टॅल मी फादर वॉट इज देर इन दॅट बॉक्स. टॅल मी फादर वॉट इज देर इन दॅट बॉक्स. त्या बॉक्सान कालें म्हणलें म्हाका सांगात. ताका सिबोरिया म्हणून येवना. पात्र्याक म्हणालो जर हांव कितेंय तुका सांगता तुका समजोवचें ना. नो फादर वेन यू आर प्रेईंग सम पावर केम फ्रॉम देर टू माय एंटर्ड माय बॉडी. तुमी मागणें करतना कसली एक दैवीक सकत त्या कंड्यांत हांव भायर आयली आनी म्हजे तें प्रवेश जाली. बाबांनी पवित्र युकरिस्त ह्या रितीन जावन आसा. पवित्र युकरिस्त जेजूची कूड आनी रगत. पवित्र युकरिस्तान जेजू नीज आनी करोसो आजार आसा. देखून हो केवल खाली वुंडो न्ही बाबा भयणीनो, बेंजार केल्लो वुंडो न्ही. तो कुरीस बेंजार केल्ल्या भशेन ना, बेंजार केल्लो वुंडो न्ही. बदलाक जेजूचे नीज आनी खरें संपूर्ण आजारपणासो वुंडो. सांजू हांव जवांजेलांत सव्या अध्यायांत मोतयदाव्या वाक्यांत जेजू म्हणटा हांवस तो जिवीत असो बुंडो. म्हजे सरशी येता तो किदिंस बुकेवचो ना आनी म्हाका सत म्हणटा तो किदिंस तानेवचो ना. जेजू आमकां आमची बूक न्ही वारसो तसलो, आमची तान न्ही वारसो तसलो, आमकां जिवीत दिवचो तसलो. कोरिंदकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत 11व्या अध्यायांत सांत पावल म्हणटा जेजून उंडो घेतलो देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पसत दिवची. जेजून त्या उंड्या मरिपा ताकाच ताणें दिलो. निमाण्या ब्रेस्तारा दीस जेजू सक्रमेंता काल थंयसर मेलो जाल्यार आमी पळयता निमाण्या शुक्रारा दीस जेजू त्या कालवारीच्या अल्तारीचेर तें आपलें समर्पण संपूर्ण करता आपल्या जिवाचें बलिदान कर. निमाण्या ब्रेस्तारा दीस जेजून पवित्र युकरिस्त घडटाना इंसू उतरां वापरलीं जावन आसात. कोरिंदकारां बरयलें पयलें पत्र 10व्या अध्याय 16व्या ओळ अशें म्हणटा आमी अर्गां दिवन सेवतावन ती संस्कारली कालच क्रिस्ताच्या रक्तांत आमकां वांटेली करता न्ही. आमी मोडता तो वुंडो क्रिस्ताच्या मासांत आमकां वांटेली करता न्ही. देखून पवित्र युकरिस्त आमकां ताचे थंय आमकां एक करता, ताचे थंय आमकां लागीं करता. आतां आमी आयकली सुवार्ता सांजुवांसवांजेल 10व्या अध्याय 24व्या वाक्य जो म्हणटा हांव जिवीत असो वुंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मान्ना केलें तरी तें मरण पावले, पूण सरगर्त हांव देवोन आयिल्लो वुंडो तसलो न्ही. तोणी तो कांय जाल्यार तो मरचो ना. तूं पळय आमची मालगडी मनशां बाबा भयणीनो उतर प्रायराची मंदिर आसची तीं आशेतात कुंभार काणयो. ती म्हणनात म्हाका म्हज्या दुवेन भायर वरी जे म्हाका भोव ना. पात्र्याप केताळ्या येता कुंभारान कित्याक तीं जाणांत त्या कुंभारां मरीपात कित्याक तांच्या जिवितान जालां हांगे म्हणलें. देखून त्या सोम्या थंय परतून हे पटी एक जावनच्या तांची आशा आनी ती वडणी. तेजेचो म्हणटा
अरण्यान तुमच्या पूर्वजांनी ते मानना केलें, ते मरण पवले, पूण जो कोण म्हजें मांस खाता म्हजें रगत पियेता तो सस्नाक जियेतलो, तो मरचो ना. पवित्र क्रिस्त आमकां जिवीत दिता मात्र न्ही, आमच्या जिणयेची दिशाच बदलिता. बाबिनीनो एका लॅक्चरराच्या जिवनांतलें घडीत सांगूंक हांव खुशी व्हरतां. एनएसएसची एका फिरगजेची लॅक्चरर आनी कोडयाळच्या एका नवाद्यक कॉलेजीन ती शिकोवन आसली, आनी ती कोणा एकल्याचेर मोगार पडली आनी घरा मस्त समस्या जाले, घरा मस्त समस्या जाले, घरच्यांनी तिका मारलें, ताच्या उपरांत भायर गेलें आनी निमाणें इतली ती देदस्पोर जाली की ती उल्लाल जीवघात करूंक भायर सरली. त्या दिसा तिणे सगळो निर्धार केल्लो, आज हांव म्हजो जीवघात करता, ह्या उल्लालच्या दर्यांत वचून उडटा म्हणून. आनी थंयसर ती भायर सरल्या वेळार तिका सडन उडास येयलो पेर्मनूर इगर्जीसो, तो कोड इगर्जीसो. कित्याक तिच्या मती ती म्हणटा म्हाका आतां कित्याक म्हाका सडन ह्या इगर्जेचो उडास येयलो, कित्याक तिची सयरी थंयसर आसली, ती मस्तभर थंयसर गेल्ली आसा. आनी शिदा ती उडला दर्याक वेच्या बदलाक इगर्जी गेली, इगर्ज्या कशेन सकयल आसा ती. इगर्जी करता आसतना थंयसर सक्रमेंताचें आराधन चलतलें आनी ती म्हाका म्हणटा तिणें दिमी गेले गी. आनी त्या वेळार थंय तान आयिल्लीं उतरां, म्हज्या बाये भिये नाका, हांव तुजे संगाता आसा, धैर काणगे. आनी ह्या उतरां मरी पाती म्हणटा कळली तेचे थंय वडणी आसली, जीवघात करची ती वडणी गेली, घरांत आसले समस्या गेले, तेजें काजार जालें. भाव भयणीनो एक भुरगें आसा आनी प्रस्तूत ती स्टेट्सांत एका नवाड्दीक एका इस्कॉलांत वावर करन आसा. तिकून भाव भयणीनो केदळा येवकरिस्त हांव पात येता आनी त्या येवकरिस्ता मुखार हांव बावडटा, दिमी घालता, म्हज्या जिणयेची दिशास हो येवकरिस्त बदलितलो. पवित्र येवकरिस्त तुका तुज्या पातकाच्या चिकलांतलो नितळ करता आनी तुका नवो व्यक्ती करता. एक घडये थोड्या वर्सांत एका युवकाच्या जिवनांत घडलें, तो ताची बारवी पर्यंत परगावांतच तो जल्मून वाडवल्लो, थंयसरच ताचें शिकाप जाल्लें. आनी बारावे जाल्लेच ताच्या आवय बापायनी ताणें इंजिनियरींग शिकाप जोडच्या खातीर ताका हांगा गांवां काडलो आनी एका कॉलेजीन ताका दखल केलो. पवनांतल्याक ताणी एक ल्हानशें फ्लॅटी बूक केलें आनी ताका फ्लॅटी दिलें. ती फाटीं गेलीं दोगांय जाणां, आवय बापाय हाका इस्कला कॉलेजी दखल करून एका म्हयन्या पयशे धाडटाली. आनी आमी पळयता आची साल पाड जाली, कॉलेजी वयच्या बदलाक वो इश्टां सांगाता गम्मत मारूंक लागलो, ताच्या जिणयेची साल पाड जाली. तो पाड जालो आनी एक दीस चार पांच म्हयन्या उपरांत प्रिंसिपल ताका पळय, तुवें तुजी एटेंडन्स कांय ना, तुवें आमच्या कॉलेजीन आसून साद ना, हांव तुका डिसमीस करतां. आनी वो सगळोच रोडलो आनी म्हणालो सर तुमी म्हाका डिसमीस केलें जाल्यार परगांवान म्हजी पेरंट्सांत तांकां कोलो धोको जायत, म्हाका एक अवकास दिया, म्हजी जिणी हांव बदलतां. प्रिंसिपल म्हणालो आळे म्हजो सुपूत ह्या कॉलेजीन शिकता पूण तुजे बरी ना, तो तुजे बरी ना जाय, तुका हे निमाणो एक अवकास हांव दिता, पूण हाच्या उपरांत परतून एपणी तूं सुकून पडशी अवकास हांव दिवचो ना. आनी त्या कॉलेजीन ती कातोलीक कॉलेज ती, त्या कॉलेजीन थंयसर एक चापल आसलें आनी चापलांत व्हडलो एक कुरीस आसलो, वो चापलाक गेलो आनी त्या कुर्साक अशें पुटलून धरून जेजू लागीं रडलो. जेजू हांव सुकोवन पडलां, म्हाका बक्षी, म्हज्या जिणयेची वाट हांवें उगडायली. आनी तसो वेळार ताका बगलें गी हांवें पोटा वसा जाय एक रितीर करेजी, पोटा वसो एक रितीर करेजी. आनी पोटा गेलो तो रितीरेक. रितीरेच्या तिसऱ्या दिसा थंयसर त्या मिसा वेळार तो म्हणटा ताच्या जिणयेची साक्ष दिवन याजक थंयसर कॉन्सेक्रार केल्ली ती क्रिस्ताची कूड तो उंडो उखोवन घेता आसतना ताका थंयसर याजक दिसलो ना, ताका दिसलो जेजू व्हडलो एक लोप गल्ल्या भशेन. आनी थंयसर उंडो ताका दिसलो ना, बदलाक जेजूच्या हातांत ताकाच तो पळयता, ताकाच तो पळयता. आनी कसलो एक अनुभव तो म्हणटा ताच्या जिवितांत त्या वेळार चल्लो तो. आनी जेजू म्हणटा तुका तुजी पातकां हांवें बक्षिल्लां, तुका एक बरें एक मिसांव आसा. आनी रेतेरेच्या निमाण्या दिसा सोब्या दिसा मिसाचें बलिदान पेटोवनच्या वखदा तो म्हणटा कुमगाराक तो लायन येयलो. आनी तो पवित्र कुमगार ताच्या जिबेर दवरल्या वेळार कसलो एक इंगळो ताच्या जिबेर दवरल्या बरी जालो गी, आनी सगळो तो उजो ताच्या जिवा भितर सरलो आनी एक नवो व्यक्ती जालो. तिकडे भाव भयणीनो आज पवित्र येवकरिस्त म्हाका आनी तुका ह्या रितीन आमच्या जिवितांत आमकां बदलावण जावंक आमकां आदार दिता.
पवित्र एकवटाच्या दिकून मॉल कितें जावन आसा, ह्या एवकारिस्ताची ग्रेस्तकाय कितली वर्ती जावन आसा गे म्हणली आमी समजोवया. आज जर म्हज्या जिवितांत सोम्याक ना फावो आसून हांवें काण गेलां जाल्यार म्हज्या जिवितांत मा पातकां आसून ह्या सोम्याक पवित्र सोम्याक हांवें सेवलां जाल्यार ताच्या लागीं बोक्षणें मागया. जर पवित्र एवकारिस्तांत आसचें ताचें नीज आजारपण हांवें तें बाबार्थान वळखून घेवन नंतर ताची ताचें बोक्षणें मागया. मिसाक येवची ती आशा ती उर्बा म्हाका ना जाल्यार सोम्या लागीं मागया. सोम्या ती उर्बा म्हाका दी, कशें म्हाका ह्या वस्तूची रूस आसा गी त्या रीतीन मिसाची उर्बा म्हाका दी म्हूण सोम्या लागीं मागया. आनी ह्या रितीन आमचें समर्पण जेजूक आमी करया आनी गाविया कुबी रव्या सगळो सो जेजूक समर्पिता कुशेन सर हांव ओपून दिता. सगळो जेजूक समर्पिता कुशेन सर हांव ओपसीता. सदास मोकर ताचे पातीर ताचे स्थय हांव जियेता. सर्वस हांव दिता, सर्वस हांव दिता. सगळोस म्हाका गेल्या. आमचें समर्पण जेजू सोम्याक आमी करया. विशेशान पवित्र एवकारिस्तांतल्या जेजूक आमचें समर्पण आमी करया. आमच्या हातांत आमी वयर उबारया. हांव मागणें शिकयता म्हज्या फाटल्यान तुमी सांगात म्हणात. सोम्यान जेजू, सोम्यान जेजू, सोम्यान जेजू, सोम्यान जेजू, ह्या उबारलेल्या हातां सोवें म्हजें समर्पण, म्हजें समर्पण तुका करता, तुका करता. म्हजें समर्पण, म्हजें समर्पण तुका करता, तुका करता. भोव पवित्र एवकारिस्तांत, भोव पवित्र एवकारिस्तांत तूं नीज आनी करोस, नीज आनी करोस हजर आसाय, हजर आसाय. ह्या एवकारिस्तांत, ह्या एवकारिस्तांत म्हजे खातीर, म्हजे खातीर तूं हजर आसाय, तूं हजर आसाय. म्हाका जिवीत दिवच्याक, म्हाका जिवीत दिवच्याक. म्हज्या आत्म्याची, म्हज्या आत्म्याची तान आनी भूक, पान आनी भूक थांबवच्या खातीर, थांबवच्या खातीर तूं हांगासर आसाय, तूं हांगासर आसाय. सोम्यान जेजू, सोम्यान जेजू, ह्या भोव पवित्र उंड्यांत, ह्या भोव पवित्र उंड्यांत तुजें हजरपण, तुजें हजरपण बाबार्थान वळखून घेता, बाबार्थान वळखून घेता. आनी म्हाकाच, आनी म्हाकाच ह्या घडये, ह्या घडये संपूर्ण तरान, संपूर्ण तरान तुका समर्पण दिता, तुका समर्पण दिता. ही म्हजी मोत, ही म्हजी मोत, म्हजे दोळे, म्हजे दोळे, म्हजे नाक, म्हजे नाक, म्हजे कान, म्हजे कान, म्हजे तोंड, म्हजे तोंड, म्हजे जीब, म्हजे जीब, म्हजे हात, म्हजे हात, म्हजे काळीज, म्हजे काळीज, म्हजे हृदय, म्हजे हृदय, म्हजे पांय, म्हजे पांय. म्हाका संपूर्ण तरान जेजू, म्हाका संपूर्ण तरान जेजू, सगळो सो जेजू, सगळो जेजू तुका समर्पिता, तुका समर्पिता. सोम्यान जेजू, सोम्यान जेजू ह्या घडये, ह्या घडये खंयची वायट सकत, खंयची वायट सकत म्हजेर, म्हजेर सोंपय मारता तर, तुजें पवित्र नांव, तुजें पवित्र नांव जेजू म्हणलें नांव, जेजू म्हणलें नांव हांव उसारता, हांव उसारता. जेजू, जेजू तुज्या पवित्र नांवान, तुज्या पवित्र नांवान सगळी वायट सकत, सगळी वायट सकत देवसाराची सकत, देवसाराची सकत काळोखाची सकत, काळोखाची सकत नासाची सकत, नासाची सकत म्हजे तावन, म्हजे तावन पयस उडय, पयस उडय. जेजू म्हाका संपूर्ण तरान, म्हाका संपूर्ण तरान सुटका दी, सुटका दी. सोम्यान जेजू, सोम्यान जेजू ह्या घडये, ह्या घडये खंयच्याय पिढी
पिडे वरवी हांव कष्टांतां जाल्यार ही म्हजी पिडा जेजू तुका समर्पण दिता. सोम्यान जेजू तुजो पवित्र हात, तुजो मोगाळ हात, तुजो गूण करचो हात म्हजेर दवर. तुजी गूण करची दैवी सकत म्हज्या कुडींत घाल, म्हज्या मतींत घाल, म्हज्या शिरा शिरांनी वाळय. जेजू म्हाका बरें कर, जेजू म्हाका गूण कर, जेजू म्हाका आपड, जेजू म्हाका बरें कर, जेजू म्हाका गूण कर, जेजू म्हाका आपड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आम्ही सकडी सोम्याची बाळां जावन आसा. सोम्यान ताच्या अमोलीक रक्तान बाबा भयणीन आमकां सोडयलां. देखून हो अनभोग आमकां आसा. ह्या अनभोगान आमी गाव्या तुजें बाळ, हांव सोम्या तुजें बाळ. उबी रव्या. तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ सोम्या. तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ सोम्या. हरये जी सरये गणी गुणकची सकल भक्त. तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ सोम्या. तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ सोम्या. तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ सोम्या. हरये दी सरये गणी गुणकची सकल भक्त. तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ सोम्या. वार्धा कै तूं वार्धा कै सोम्या. वार्धा कै तूं वार्धा कै सोम्या. हरये दी सरये गणी तूं मुझे संगी आवो. वार्धा कै तूं वार्धा कै सोम्या. वार्धा कै तूं वार्धा कै सोम्या. वार्धा कै तूं वार्धा कै सोम्या. हरये दी सरये गणी तूं मुझे संगी आवो. वार्धा कै तूं वार्धा कै सोम्या. थोडी मागणी बाबा भयणीनो आमी करया. उबी रावनस सोम्यान आमच्या संगाता निरंतरी आसच्याक त्या एमाऊसच्या वाटेर त्या दोगांशी सांनी म्हणले आमच्या संगाता राव म्हणून. आज वस्तू सोमी आमकां जाय, आमची जाप जाऊं दी. आमच्या संगाता राव सोम्या. आम्ही पिडेंत असताना अनुवाराक संपडताना एक सुरी जाताना निराशी जाताना बाबाटान दंडळताना दुख सोसूंक मेळताना कष्टांक संपडताना समस्यांक बळी जाताना जिणयेंत चलवताना रिणांत बुडताना आर्थीक समस्ये दोसताना कुटुंबांत शांती समाधान नासताना अपप्रचार जाताना वायट ऐकूंक मेळटासताना टिका आमकां मेळुल्या वेळार पातकाक संपडताना दिसपडतो ग्रास सोडूंक कश्ट भोगताना मोगाच्या मनशांनी सांडल्या वेळार वायट सोबयांक संपडताना बाबा भयणीनो आमी सकडी दिबी घालया. सांग पावलू सांगता कोरिंदकारां बरयल्या दुसऱ्या सव्या अध्यायांत दुसऱ्या पत्रांत आमचें जुजू आज कोट्या सक्ती विरोध न्ही. कोट्या सक्ती विरोध बदलाक ह्या संवसारांत ताच्या वायट सक्ते विरोध, प्रभुत्वा विरोध, अधिकाऱ्यां विरोध. आज भाव भयणीनो मागीर आमी विशेश थरान
पावर उळयाच्या ते आमच्या भावां भयणीं खातीर तांच्या जाग्यार आमकांच आमी घालया. आज म्हजो जागो त्या रितीन कोरोटून व्हेल्लो जाल्यार कसल्या पदईर आमकां असो इल्लोसो जागो, आमकां अशें एक घर आनी तेच आमचें भविश्य खेतळां तें नासयत जाल्यार खंयसर आमी जियेवयात. एक थोड्या वर्सां आदीं 80 acres आसलो जागो आज 40 acres जावंक पावला. आज थंयसर रेवेची व्हडली माफिया सोलोनूच आसा. सरकारांतान व्हडलो पाठिंबो आसा म्हणलें आमकां कळीत ना. आयच्या दिसा आमच्या ह्या ह्या आमच्या आमी करच्या ह्या चक्कड आमच्या तयारेक आनी आमी करच्या त्या सर आमच्या कामांक, पूण आमचो ताळो तो सरकार आमकां पावोंक जाय आनी ह्या लोकांक बघूंक जाय की थंयसर 72 kutumbां आसात, आमी सगळीं तांचे सांगात आसा म्हूण. आनी ह्या संदर्भार बळादीक आतेर जावन आसा मरिये मायेन आमकां दिल्लो तो तेर्स तिचें कोंद भाव भयणीनो. कित्याक एक अपुर्बायाचें इंग्लिशान वाक्य आसा, द बीट्स ऑफ द रोजरी आर मोर पावरफूल दॅन द बुलेट्स ऑफ द गन. कोंताच्यो मुणयो बंदुकेच्या फारांप्रास चड प्रभाव परीत. देखून आज मरिये मरिये पात जेजू लागे मागया ह्या आमच्या भावा भयणी खातीर एक कण तेर्स आतां आमी ह्या आमच्या भावा भयणी खातीर भेटोवया. नियाळ्ळे आमी आनंदाचो 500 मिस्तर अवकार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरुबार करतात. एक गडीभर सर्गींच्या आमच्या आवयक आमी पळोवया. रितीया हातांनी ती ना, तिचे हात उसयलेले. आमकां आशिर्वाद आदार दिवचे. तिचें तोंड तिचें मुखामळ बरवशान बरयलें. ह्या आमच्या सर्गींच्या आवयक पळोवन ह्या आमच्या सर भावणां खातीर आमचे हात उबारून एक कण तेर्स आमी भेटोवया. म्हज्या उजव्याक आसलें शिकोवचें, दाव्याक आसलें जाप दिवची. आमचे बापा महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक. येमच्या जेसू आमची पातका आमकां बक्षी, येम कोणाच्या उच्यांतले आमकां निवार. समेस्तत्म्या सडकत्ते
तुझी काकुळतीची अधिगर आसलिया सरगार बोन पार नमा रणये काकुळतीचे माये नमन आमच्या जीवा अमृत आणि बरवश्या तुका आम्ही उलो मारता आम्ही पद्यशिवेची बाळकां या दुखाच्या कोणा दासता अस्कार उस्कार सोड तुका आम्ही रुदान करता तर तू आमचे शिकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे खोशेचे तवीम फळ जेजूक आमकां दाखय हे दयाळे हे मोगाळे हे दुलोबी अवकारी मरिये भगवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसून आम्ही पावसाच्या खातीर दयाकन उभी रावात बाबा भयणीनो आम्ही सकळी संसारांत जियेता आम्ही रानांत जियेना संसारांत जियेत आसतना जायत्या तराची वायट सकत आसा काळोखाची सकत आसा ह्या वायट सत्यतावन काळोखाच्या सत्यतावन देवसाराच्या त्या सत्यतावन सोम्यान आमकां निरंतरी रखच्याक ताच्या लागी मागया पवित्रत्म्याचो आधार मागया पवित्र तेलाची माकणी आम्ही घेवया आनी आमी पातयव्या कितें माकणी हांव घेता बाबाडतान कितें पवित्रत्म्या लागी मागता कंडी जावन ती माकणी म्हज्या आदाराक येतली वायटान पडो म्हाका सोडची ना पवित्रत्म म्हाका कोणाच्या पासांत पडो सोडचो ना देखून असल्या बरवश्यान पवित्रत्म्या मागून ही माकणी आमी घेवया तू लाभ ये
आत्म्या पाराक्लिता बुजवंदर आमच्या दया पवित करणारा जाऊ मान तुका जाऊ भोमान करता भक्ती सोमेस्तां दिमी गल्यां भाव भयणीनो आमचे थंय आसा अपुर्बायाची रिवाज बेसांव मागची पळया आमी मलगड्यांचे बेसांव आशियेता आशिर्वाद त्या मरिपात आमकां मेळटा थंयसर आमी पळयता जाकोब ताच्या बाबाचें आशिर्वाद येसावचें आशिर्वाद ताका मेळूंक जाय आसचें ताच्या बापा येतून ताका मेळचें बरें करता आनी जाकोब कितें जावंक पावलो गे म्हणून देखून त्या सोम्याचे आशीर्वाद आमचेर मागिया हे आशीर्वाद घेवंक तयार जाव्या आनी गाव्या हे देव वडा सक्रमेंतात सोमियान जेजू क्रिस्तान या विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कश्टां सोडास तुवें आमकां सोडला तुजे सोडवणेचो फळ सदांस आमचे ते आमी बोगी सरको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्ना सोमिया हवर गांधीता तुझी विचित्र त्यानी आता तुझा दैविक प्रगट करता तुका सदा सुनावता तुका सोमिया हवर गांधीता तुझी विचित्र त्यानी आता सदा सुनावता
ओगर पुता सोवे ओंकार मोरे आशीर्वादी माम काम भगिन कृष्णाचे कृपे निवार आमका आमचे देव आमचे दुश्मनातले बापाचे आणि भूताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन.